नमस्कार आणि समेस्त पळोवप्यांक माये मोगाचो उर्बे बरीत येवकार. इश्टानो, आमकां सगळ्यांक खबर आसा हे धर्तरेर मनीस रावतात, त्याच प्रमाणे जनावरांय रावतात जी मनशा पेक्षा मातशी वेगळी आसतात. आनी आमकां खबर आसा की जनावरांनी विंगड विंगड तरेचे जनावरां आसतात. कुत्रे जे मनशाचे सदांच लागीं आसतात, मनशाचे पेट म्हणटा आमी तांकां, कुत्र्यांक इंग्लिशीन. आनी हे कुत्र्यांक आमी तांकां तांचो आदरूय करपाक जाय, कारण ते मनशाचे बरोबर सदांच आसतात. आयचो आमी हो खाशेलो विशय घेतला आयचे ह्या कार्यावळीन, कारण 28 सप्टेंबर हो संवसारीक रेबीज दीस म्हणून मनयल्लो वता. आनी हे संदर्भान आज आमचे बरोबर पणजी दूरदर्शन स्टुडियोन अशी दोन व्यक्तिमत्वां आयिल्लीं आसात, जाणी हे मिशन रेबीज कार्यावळीन तांणी मोलाचो वांटो तांचे कार्य आसा तातूंत. पयलीं हांव तुमकां तांची वळख करून दितां, जे आमचे हे भासाभासीन सम्मिलीत जाल्ले आसा. म्हजे बरोबर आज पयले सुवातेर आसात डॉक्टर मुरुगन, जे जावन आसात प्रोजेक्ट रेबीज हाजे शिक्षण खात्याचे संचालक. म्हणजे ताका आमी म्हणूं शकता सर्वे सर्वा मिशन रेबीसाचे. येवकार, नमस्कार. नमस्कार डॉक्टर मुरुगनजी. नमस्कार. त्याच बरोबर आज आमचे बरोबर आसात हे कार्यावळीन ग्रावंडार काम करपी, जमनीर काम करपी, भुरग्यां बरोबर काम करपी, समाजा बरोबर काम करपी अशे अक्षय बाब पळ, जे शिक्षण अधिकारी म्हणून वावर पळयतात. तुमचोय बी हे कार्यावळीन येवकार, तुमकां नमस्कार करता. आनी इश्टानो, तुमकां थोडेशें हांचें सांगपाक जालें जाल्यार जो हो प्रोजेक्ट रेबीज, जे मिशन रेबीज म्हणून तांचो वावर आसा, 2013-14 हो वावर तांणी गोंयांत सुरू केल्लो आसा. आनी हे वावराक तांकां एक बिगर सरकारी संघटना जी इंग्लंड UK काम करता ती तांकां फंडींग करता. आनी आमचे गोंय सरकारचें पशुसंवर्धन खातें म्हणजे एनिमल हजबंड्री खातें हेंय तांकां थोडोसो पाठपुरावो करता. आनी हे संदर्भान आमी पयलो प्रश्न आतां दोतोराक विचारया. दोतोर इंग्लिशीन उलयतले आनी ताजे नंतर ते कितें पळय उलयता ताजे तुमकां जिस्ट आमी सांगतले. दोतोर, थँक्यू फॉर दॅट. डॉक्टर, फर्स्ट क्वेश्चन टू यू. व्हाय 28 September is celebrated as the World Rabies Day? What is the purpose? Yes, actually 28th of September every year now we celebrate World Rabies Day. This is awareness day, rabies awareness day. The reason is on the 28th of September 1895 one scientist, French scientist by name Louis Pasteur, he passed away. Okay. He was a fantastic scientist yes. who invented the vaccine for rabies. Correct. So in that memory, because we are celebrating the World Rabies Day, the reason is actually, you know, in COVID, people are dying. Yes. Because due to there is no vaccine available, so they are dying. So you are paying a tribute to him. Yeah, but in the case of rabies, this vaccine has been developed 100 years ago. Yes. But still people are dying out of rabies. This is due to lack of awareness. Okay. So this particular day is considered as awareness creation day. Okay. So everywhere this particular day they impress upon the impact of awareness. Yes. And we increase the awareness to the people about how the disease, why we should take vaccine, how to proceed on that, how to get along with the dogs, all those things. That is the reason why. Yes. बेस बरे पद्दतीन दोतोरान सांगलां आमकां. दोतोर आमकां सांगपाक सोदता की हें जे वॅक्सीन जो काडपी आशिल्लो रेबिसाचो लुई पाश्चर हांणी हें वॅक्सीन जवळ जवळ 100 वर्सां पयलीं, 1 सेंच्युरी पयलीं, आनी तांकां मानाचो मुजरो म्हणून तांची जी पळय एनिवर्सरी आसा त्या दिसा जागतीक संवसारीक रेबीज डे मनयल्लो वता. आनी हातूंतल्यान एक बरेबेस पद्दतीन एक जागृताय जावची हे रेबिसा संदर्भात म्हणून तो दीस मनयल्लो वता अशें ताणें सांगलां. अक्षय बाब, तुमी ग्रावंडार आसा, तुमी एक शिक्षण अधिकारी. आतां शिक्षण म्हणटा तो आमकां काळखा कडल्यान उजवाडा कडेन हाडपाचो मोठो व्हडलो दुवो म्हणटा आमी. बरोबर. आनी हे संदर्भान आमी पळयता की आमचे घटक जे समाजाचे विंगड विंगड घटक आहा
जे इश्कोलांतलीं भुरगीं आसा हय. मागीर आमचे जाणटे नेणटे सगळे आमी रस्त्या वयल्यान वता आनी आमी कुत्रे पळयता आनी कुत्रे पळयतकर कुत्रो जो भोंकता ताका आमी भिता आनी मनीस धांवता कळ्ळें. आनी इंग्लिशीन एक म्हणा बार्किंग डॉग सेल्डम बायट बरोबर. बरोबर. आनी हे संदर्भान तुमी पयली सुवातेर आमचे पळोवप्यांक सांगा, मागीर आमी फुडें वचुया शाळांनी बी तुमी कितें प्रोजेक्ट कितें राबयता ताजे मागीर फुडें वचुया आमी. पयलीं आमचें सांगा की हो जो कुत्रो जो भोंकता ताका मनशान कशे भशेन ताका सामोरो वचचो. पहिली गोष्ट म्हणजे तुम्ही बरोबर सांगला, समाजान हो खूब लोकांक त्रास जाता कुत्र्यांचो. पहिली गोष्ट म्हणजे आता कुत्रे जेन्ना रस्त्यार कोणाकूय सापडटा, भोकत येता तेंचे कडेन, चडसो लोक फातर उखलिता, बडी काडटा ना धांवता. अशें केल्ल्यान तो कुत्रो 100% त्या मनशाक चावता. चाप्पा चान्सीस आहा. चान्सीस आसा. हय. आनी कित्याक मनशाकूय आमी कोणे तुमची दुसऱ्या मनशाचेर फातर मारा, हय. बडी मारा जाल्यार त्या मनशाकूय राग येता, तशेंच जनावरांकूय राग येता. बरोबर. आनी तो जनावर शेवटी मागीर मनशाक चावता आनी वता. हय. सगळ्यान बरो उपाय हय. म्हणटा तो कितें, केन्नाय कुत्रो चावपाक येता एकूच जाग्यार झाडा भशेन थंड उबें रावपाचें हय. आनी त्या कुत्र्याच्या दोळ्यान दोळे घालप ना, ना. दुसरे कडेन पळोवपाचें. हय. अशें केल्ल्यान 95% 95% चान्सीस आसा तो कुत्रो तुमकां कांयच करचो ना. कांयच करचो ना. येतलो लागीं खरो हय. चावपाक म्हणून, बरोबर. पूण वास घेतलो आनी वतलो. हय. पयस अशें वता. केल्ल्यान हे आमी टाळूंक येता आमच्या अरिश्ट टाळूं येता. टाळूं येता. अरिश्ट हय. टाळूं येता. हय. हय. हें जालें. हाचे भायर तुमी जशें आतां प्रोजेक्ट आमी आतां आमच्या पळोवप्यांक सांगलां, जें तुमी येदें व्हडलें मिशन हातांत घेतलां 2013-14 जवळ जवळ 6-7 वर्सां जाता आनी तुमी गोंयभरांतले 12 तालुक्यांनी तुमी प्रचार आनी प्रसार जागृताय करपाचे कार्यावळी करता. आतां शाळाचे पद्दतीन तुमी कशे भशेन करता? शाळेचे पद्दतीन जी आमची माणकुली भुरगीं आसा, कित्याक ती फुडलीं नागरीक जातली देशाची, बरोबर. तांचेय परिवार जातले, हय. थंय कशे भशेन तुमी पावतात? आतां सांगपाची गोष्ट म्हटल्यार तुमकां स्कुलांनी आमी जो प्रोग्राम करतात तो आमचो ठरावीक टायमाचो आसा, लायक 20 मिनटां ते अर्द्या वराचो हय. प्रोग्राम आमचो. एक पिरियड. एक पिरियड आमी घेतात. आनी प्रोग्राम असो डिझायन केल्लो आसा आमचे डॉक्टर मुर्गनानी स्पेशली तो डिझायन केला प्रोग्राम. हय. असो डिझायन केल्लो आसा की भुरग्यांक कळचें, समजचें. समजचें. अशें ना की आमचो फक्त उलोवण्यांनीच तो प्रोग्राम आसा, ना. ना. आमचे बारीकशे नाटक आसतले मदींच. आमी भुरग्यांक तो इंट्रस्ट दवरतात बरोबर, बरोबर. आनी तांकां पटोवन दितात बरोबर. की अशें ज्यो कुत्र्यां बद्दल कितें इन्फॉर्मेशन आमकां तेंकां दिवपाक जाय, माहिती दिवपाक हय, जाय, हय. ती तेंच्यांनी बरे रितीन समजून घेवचें. समजून घेवचें. आनी गोंयांत टोटल 1623 स्कूल आसात. हय. तेतूंतले आमी 90% स्कूल दर वर्सा कंप्लीट करतात. ओके. ते 1463 स्कूल हय. ते आमी कंप्लीट करतात. हय. आनी सगळ्या स्कुलांनी पावतात. अशें ना की आमी फक्त सिटीनी पावतात, हय. की गांवगिऱ्या वाठारांनी जे शाळा आसात, हय. स्कूल आसात, थंय सुद्दां पावतात. थंय सुद्दां वचोन आमी हें तुमचे एज्युकेशन ही मोहीम तुमी राबयतात. राबयतात. हय. आनी अशें केल्ल्यान हय. 2017 पासून एकलोय मनीस रेबीज जावन मरूंक ना गोंयांत. तुमचे तुस्त करता आमी, अभिनंदन करता आमी. दोतोर, नाव आय वॉन्ट टू आस्क यू. Yes. आतां जस्ट नाव अवर अक्षय बाब हेज सेड दॅट देर आर नो फॅटिलिटीज. कोण मरूं ना म्हणटा, फॅटिलिटीज नॉट देर. नाव तुमी म्हाका आमकां सांगा, आमच्या पळोवप्यांक, टेल अवर ऑडियन्स एज टू दॅट एनिमल रेबीज एंड ह्युमन रेबीज, वॉट इज द डिस्टिंक्शन बिटवीन द टू? Correct. Yeah, that Yes, is, yes. please. Yeah. Actually, from a doctor's perspective. Yes. Actually, this particular disease is zoonotic disease, we call it, because many of the diseases, for example, cholera we have eliminated Yes, yes, yes. in the past. Correct. Polio we have eliminated in the Correct, past. correct. These are all human diseases. In this particular rabies, it is a human-animal disease. Okay. The virus is coming from the animal to human, or the virus is coming from the one animal to another animal. Possibility is Transmission. there. Transmission is the transmission is like this. So 99% of the human rabies is, as far as Asia is concerned, is from the dogs. From the dogs. From the dogs. म्हणजे चडांत चड
कुत्र्या पासून ही रेबीज yeah, जाता yeah, अशें yeah, yeah. एशिया खंडांत अशें Yeah, म्हणटात. yeah, like in case if you go to Africa, it is wild animals. If you go to America, it म्हणजे is bat. खंड कॉन्टिनेंट It changes. बदलता अशें Yeah, म्हणटात तुमी. yeah. In America, it is bat. Most of the time, it is due to bat they are getting it. So here in Asia and India, since it is from dog, if you concentrate on dogs, if you eliminate the virus on the dog, Yes. then human is safe. Correct. Like that. So why there is a question? Correct. Why we not do with the human? Correct. Instead, you are doing with the animal. That's what the people are asking. Yes, Instead of eliminating the virus in the human, like what we have done for cholera, Cholera. or Other diseases. these things, Yeah. why you are doing with the dogs? Yeah. The point is, in the case of rabies, the rabies is coming from the dog. Correct. But vaccinating the dog is easier Yes. than human because the cost of vaccination is less in dog. म्हणजे तुम्ही सांगू सोदता दोतोर की खर्च जो पळय आसता तो जनावरांक वॅक्सिनेट केल्लो कमी आसता. Kami aga. Kumi The asta. price is less. Correct. Also, for dogs, it is only one vaccination is Okay, required. yeah. But in human, it is 3 vaccination required if you want to stop the virus going in the preventive. So that means you can imagine, no, is it possible to go to the same person 3 times, No. the 0 day, 3rd day, and 7th day, and get the vaccination done? It is very difficult, practically expensive, very huge money. Difficult practical difficulties. So the World Health Organization decided that you have to attend to that at source, that is in the dog. म्हणटकच जागतीक जी आरोग्य संघटना आसा जी भलायकेचे आमची इतली काळजी करता संवसारीक पांवड्यार, त्या संवसारीक पांवड्याच्या संघटनेचो हो निर्धार आसा की हे कुत्र्याचें जें वॅक्सिन आहा तें करपाचें आनी मनशा कडेन जर ती वॅक्सिन जर करचें पडलें जाल्यार 3 वासिनां दिवचीं पडटा. Exactly. सो दीस इज द जिस्ट ऑफ जे दोतोर आमकां सांगपाक सोदतात ते. आतां अक्षय बाब तुमकां हांव विचारूं सोदतां, आतां जर एक मनशाक कुत्रो चाबलो समज धरया, हय. समज चाबलो जाल्यार ते अवस्थेन कशें कितें करूं येता? पहिली गोष्ट म्हणटा ती कुत्रो जेन्ना चाबता मनशाक हय, तेन्ना तो घावो जो आसा हय. तो 15 मिनटां कसल्याय साबणांनी तो धुवंक जाय. व्हांवत्या त्या नळा सकयल तांब्यान उदक घालूंक जायना, ना. कित्याक तो उदकाची बरी धार पडूंक जाय धार, तातूंत. धार, धार. आनी 15 मिनटां धुल्ले कारणान 95% रेबिसाचे जे जंतू आसात हय. ते आमीच धुवन काडटात. हय, हय. अर्धे काम डॉक्टराचे आमी हांगा करतात. 50% काम जाता म्हणटा हय, तुमी. हय. आं. आनी त्याच बरोबर ते जाले उपरांत रोखडें कसलें डेटॉल म्हणा नाजाल्यार आल्कोहॉल नाजाल्यार बेटाडीन कसलें लिक्वीड त्या घावार लावपाचो हय. आनी रोखडे डॉक्टरा कडेन वचून हय. ती आमी इंजेक्शनां घेवंक जाय. हय, हय. कितली 4 इंजेक्शनां डॉक्टर आतां दिता. हय. आदल्या काळाक तुमकां खबर आसतलें की पयलीं 14 इंजेक्शनां आमी अशे लोक भिवनूच घाम येतालो घाम लोकांक. येतालो. हय. आतां ती परिस्थिती जर ना. ना. आतां सायन्स इतले मुखार पावला की आमकां आतां 4 चार इंजेक्शनां पुरो जाता. घेवची पडटात. पूण ती 4 इंजेक्शनां खूब गरजेची आनी घेवंकूच जाय. हाजे खातीर हें सामकें म्हत्वाचें. हय हय सामकें म्हत्वाचें. हय. हय. डॉक्टर, नाव यू आर ऑपरेटिंग दिस मिशन फॉर द लास्ट नियरली 1 decade now, since 2013-14. And in that, different stakeholders in our society, वेगळे वेगळे घटक, विंगड घटक म्हणटा आमी तांकां, how are they cooperating with you when you are taking out your mission? Fantastic. Yes. It's a great question. Thank you for that. Yes. Actually, we just came to India for the project during 2013 Yes. and took a trial project in 14 cities, Okay. including Goa. Yes. To see whether it is possible or not. First, 14 cities we म्हणजे did trial शक्य आसा project काय yes, ना to understand. project ground Then- reality Yeah, कशी. ground reality. Then we understood that it is possible. Then we came to Goa. The reason we came to Goa is mainly two. One is Goa is a small state. Area less. Area wise less. लहान आसा. So if you do in Goa in a small state, we can demonstrate it, then take it to other states. आणि That was सक्सेस the रेट idea. ऑल्सो तुमकां चान्सीस आर बरे Chances आसा. are there. Yes. The second reason is during that time, Sri great Manokar Parikar was here. Yes. He saw the trial program and he was impressed upon it and he was encouraging us to do that. तुमकां ताणी प्रोत्साहन दिलें. Yes. मनोहरभाई परिकर बद्दल Yes, मुखेलमंत्री that time, the chief minister. मुख्यमंत्री. तुमकां प्रोत्साहन दिलें He करपा said, म्हणटा okay, please go ahead, and he
he connected the government and then he said it should be a government project for Goa. ओके We should- सरकारी पावंड्यार तुमकां मदत दिली. Yes, yes, yes. Okay, Then we became a government project. Like government also funding part of that and other agency funding part of that. The doctors go UK. Yes. That is a major donor Yes. in addition to the Goa government. okay. So we started it during 2014. From 14 onwards, the major project is vaccination of the dogs. Correct. That time, the statistics was about 30,000 dogs. I mean, that was the thinking. 30,000 We कुत्रे were thinking like 2014 असं अशें म्हण तुमी एक आयडिया आशिल्ली तुमकां अशी. idea. पण आता But when we- कितले आसा yeah, सध्या when we went to कुत्रे? the reality, when we went to the field, Aye. then we analyzed that the dogs are many. Population of dogs Yeah, is not more. increased, but they were many. Many. It was about 1.4 to 1.5 lakhs. म्हणजे तुम्ही आता अशें सांगू सोदता दोतोर मुरुगन की आता आमचे गोंयचे कुत्र्याची जी पळय संख्या आहा ती जवळ जवळ आमचे लोकसंख्येची 10% कुत्रे आहा. 1.5 लाख कुत्रे आहा. गोवा पॉप्युलेशन इज अराउंड 15 lakhs Yeah. एज पर 2011 सेन्सस. Oh, great. म्हणजे आमचे 10% कुत्रे आसा म्हणजे संख्या खूब बरी आसा आनी मनोहरबाईन तेन्ना तुमकां हाका सहयोग दिल्लो म्हणटा तुमी कॉपरेशन फ्रॉम द गव्हर्मेंट सायड. Yes, yes, yes. Then we decided to go with the 70% vaccination. Okay. Because you know when you do 70% vaccination, it is a herd immunity called. Herd It develops in human also. You in Manchani COVID that- also you can compare yes, it. yes. When you go for the 70% vaccination, that is enough. Yes. That takes care of the entire population. So we started planning for 70% dogs. That is about 1 lakh. 1 lakh. So every year we started doing 1 lakh vaccinations. टार्गेट इज Target. 1 लाख करता Yeah, तुम्ही yeah, yeah. 1 lakh vaccination we do it. So when the dogs are done with this vaccination, it is not spreading the virus to the human. humans. Correct. So the human death started coming down, कमी जाता. and from 2017 September we don't get any human death at all. After the project started during 2013, from September 2017 no case of human recorded. तुमचे रेकॉर्ड ना म्हणतात. No, nothing. एक केस Not रेकॉर्ड even a single case एक from मनशान that date. रेबीज जाल्ली केस ना. Yes, yes, yes. But after that we get animal cases. Animal. 1 or 2 years it was in different places, but from 2019 onwards it is only in the border. ओके आता तुम्ही आमकां म्हणलें न्ही आता एनिमल्स एनिमल टू एनिमल स्प्रेड Yes, yes, yes. दॅट इज पॉसिबल म्हणटा Possible, तुम्ही. possible, Yeah. possible. आता एनिमल टू एनिमल स्प्रेड जेन्ना जाता Yes, yes, yes. कुत्रो टू माजर स्प्रेड Correct, डॉग correct. टू कॅट Yeah, yeah, and yeah. these are considered to be pets. Yes, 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 Correct. yes, yes, yes. ही आमी पेट म्हणून Yeah, yeah, दवरतालो that घरा also कडेन. I would like to हा, tell you. म्हणून You are- ते हातून आमचे जे पळय पळोवपी आसतले yeah, दोज हू आर अवर व्ह्युअर्स Yes, yes, एट yes, दीस मिनिट Correct, तुम्ही correct. तांकां कितें सांगूंक सोदता Correct, correct. हाऊ शूड दे टेक प्रिकॉशन Yes, ऑफ yes, दीस पेट्स. Correct. Even in our own case, Yeah. we have got cases from cows. Lot of bovine cases we have recorded, and also cat cases also recorded. So possibility is always there. But the vaccination, because other animals like buffalo or any other animal, it is not going to bite anybody and spread the disease. करेक्ट करेक्ट दीस इज So चान्सीस that- हांगा चान्स चड आसा Yeah, कुत्रे the- माजरां yeah. आनी दे ती कुत्रे माजरां ती लोकां बरोबर रावता. Correct. दे आर स्टेईंग एज पेट्स इन द रिस्पेक्टीव Respective homes. Okay. So dogs, if you take care, then all other animals are taken care because it is the virus is not going to spread. Correct. So that is the strategy Right. where the dogs are vaccinated year after year after year. So what about the pet dogs? They also are Yeah, taken yeah, on board. yeah. No, it is not only stray dogs. So you have the sort of census. Yes, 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 सगळे yes. कुत्राचो census तुमच्याकडे Yes, संघटनेकडे yes, हा- yes, yes. असं We have a म्हणतात. census. Ah. In fact, totally confined animal Ah. is about 22% only. That is completely in the house. हा, म्हणजे सामके पेट म्हणतात तुम्ही yeah, among 22% the- among of the total dogs. 1.5 लाखापैकी Yeah, yeah, yeah. 22% Yeah, yeah, हे पेट कॅटेगरीन आसा अशें Yeah, म्हणतात. but completely confined. Completely. But about 40% are confined and on the road because they feed it, Ah. they leave it on the road. Doctor, like you that. just now said road you said. Yeah, yeah. Now we see so many stray dogs on the road. Yes, yes, yes. Now who is the करता करविता who has to look after this dog? आमचे हे कुत्रे जे रहदारी येरादारी आमचे ट्रान्सपोर्ट Yes, yes, they are yes. causing problem sometimes. Yes, yes, Now yes. who should look after them? Correct, correct. तुमची So- संघटना युअर NGO Yes, or yes, yes. our you are getting government aid. Yes, yes, सरकारी yes. मदत Yes, मेळटा yes, तुमकां. yes, yes. कशे भशेन तुम्ही how you are managing? Correct. So this as far as the stray dogs are concerned, one side, I mean, they are also animals, Yeah, very nice animals. Yes, yes. At the other side, they are able to cause menace. This is due to population. Population. So in case if you can control, for example, Yeah. dogs are frustrated Yes. for food or shelter
or mate. येस So when they are too many in number, Yeah, they are बरोबर. frustrated. बरोबर म्हणजे मौन जात आशिल्ले कारणान दोतोर सांगूंक सोदता कितें की मौन जात आशिल्ले कारणान उलोवं येना तांकां ह्युमन बिंग्स कॅन स्पीक Yes, yes, yes. कॅन एअर देअर ग्रिवन्स Correct, correct, correct. सो मौन जात आशिल्ले कारणान मनशाची जापसालदारकी जाता की तांकां एक भशेन एक दुसरे भशेन तांकां सांबाळपाचें. Correct, correct. अक्षय बाब तुमकां हांव विचारूंक सोदतां कित्याक आमचे कडेन वेळ थोडो आशिल्ले कारणान हे रेबीज डेचे आमचे जनमानसा मदीं पावोवपा खातीर आतां दोतोरान खुबशें सांगलां पावोवपा खातीर तुमची जी पळय प्रोजेक्ट जो आसा ताका आज मेरेन तुमकां कितलेशें यश मेळटा आनी तुमचे प्रोजेक्ट हे ग्रावंडार खऱ्या अर्थान यशस्वी जावचे अशें आमी मागता कित्याक कोणाकूच नासता हे प्रोग्राम वाडचे म्हणून ताचे खातीर तुमी तुमचे असोसिएशन हे प्रोजेक्टा तुमी कितचें सांगूंक शकता. यशाचें उलयतलें जाल्यार आमी तुमकां आतां डॉक्टर मुर्गनानूच सांगलां आसतलें की एकलोय मनीस हय. आतां गोंयान मरना मरना. तो चडलो आमकां यश रेबीज जावन म्हणना मरना. जेन्ना प्रोजेक्ट स्टार्ट केल्लो 17 ते केजी 18 येताले. लोक येताले आनी लोक मरताले हय. हो चडलो आमकां अभिमानाची गोश्ट ही हय, आमकां. बाब, हय, सामकी. हय. पण त्याच बरोबर हय. आतां आमच्या मिशनाचें उलयतलें जाल्यार खूब काम उरलां. उरलां अशें ना की आतां सुशेगाद बसूंक जाय म्हणून. आतां लोकांचेर आसा हय. आमी आमचें काम करताच. हय. हांव लोकांकूय सांगूंक सोदता की तुमी आमकां आदार करचो हय. कित्याक तुमच्या घरा कडेन जे कुत्रे तुमी पोसतात हय. तांकां तुमी इंजेक्शनां मारून घेवची. करेक्ट तांची जापसालदारकी हय तेंची जापसालदारकी कित्याक ताळी एक हातीन वाजना. ना बरोबर सामकें त्याच बरोबर आमी जितलें काम करतात तुमचें तितलेंच काम तुमच्या सहभाग कडेन आसपा जाय. सहभाग आसूंक जाय. हय सो हांव लोकां कडेन मागता तेंचे इंजेक्शनां मारून घेवचो आनी त्याच बरोबर जागृताय वाडोवची. जागृताय वाडोवपाक हय जाय. आमी वता स्कुलांनी हय. टॉक दितात करता, लोकांक बरोबर. म्हायती दितात. बरोबर, त्याच बरोबर ही म्हायती तुमचे कडेन पावले म्हणजे तुमी कितें करतात त्या बरोबर, म्हायतीची बरोबर. चार लोकांक तुमी सांगूंक जाय. हय. सो हांव हें आशा लोकां कडेन बाळगितां. हातूंतल्यान हे कार्यावळींतल्यान ही जरूर पावतली अशी आमी अपेक्षा धरुया. दोतोर जस्ट फायनल जस्ट वन क्वेरी. Yes, please. COVID now we are all now in the COVID times. COVID time. Yeah. We compare COVID. COVID and these our Yes, animals, yes, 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 especially the dog. Is there a possibility that they also make there is a chance that they get COVID? As far as COVID is concerned, No. COVID is never transmitted from dogs, so No. people can be safe. People can be safe. yeah. But when I compare the COVID disease with Yes. rabies disease, Yes, yes. There are a lot of similarities also. Similarities See, are- for example, Yeah. COVID is caused by a virus, and this is also caused by a virus. But COVID is causing human to human, Yes. where rabies is causing animal to human. Yes. Yes. So in the case of COVID, there is no vaccine to stop the death. Correct. So people are dying. येस But ओके in the case डॉक्टर of- तुमी अशें सांगूंक सोदता आमकां वेळ थोडो आशिल्ल्या कारणान आमकां आटोपून घेवचें पडटा. तुमी अशें सांगूंक सोदता की मनशांनी आमचे मनीस जातीन बेसबरे तांणी टेन्शन घेवचें न्ही कारण हो जो पळय कुत्र्या कडल्यान कोवीड मनशाक येवचो ना मोन जाती कडल्यान आनी त्या संदर्भान जशें आमी दोतोर सांगता की मनशांनी जर कुत्र्याक जर मान दिलो सन्मान दिलो आनी ताजो रिस्पेक्ट ताका दिलो आनी तांकां आतां जशें अक्षय बाबान सांगलां तशें आपली जर जापसालदारकी तांणी जर सारकी बेसबरे पद्दतीन पाळी जाल्यार म्हाका दिसता काय आमकां तशे प्रॉब्लेम येवचे ना. वता वता अक्षय बाब तुमी तुमचे आतां अणभव सांगा जे तुमचे शाळांनी तुमी वतात थंय तुमकां अणभव कितें अशें आयल्या भुरग्यां कडल्यान किंवा टिचरां कडल्यान अशें. अनुभव खूब बरो आयिल्लो आसा कित्याक की म्हायती दिल्ल्या कारणान भुरगे खूब शुटूक जाल्ले आसात. आतां तांकां खबर आसा कितें करपाचें तें आनी त्याच बरोबर टिचरी आमकां आदार करतात भुरग्यांकूय सांगतात आमी स्कुलांनी वचना जाल्यार तेन्ना ती आमकां सांगतात. बरें आसा हय. अक्षय बाब तशेंच दोतोर मुरुगन तुमकां वर्ल्ड रॅबीज डेची आमचे वतीन परबी दिता. तुमी अशेंच तुमचें कार्य फुडें व्हरपाचें. टेक युअर वर्क फॉरवर्ड अँड मेक गोवा रोल मॉडेल स्टेट सो फार एज दीस मिशन रॅबीज इज कन्सर्न. तुमी दूरदर्शन केंद्रार हांगा येवन I just want to appeal to the public one thing on this rabies, and we are in the last phase of the project. So what I appeal to the public presently now, as you know, I told that the rabies has come down in the human being, but in animals still we get cases. So especially in the border area, we are getting the cases from the border area because
Goa is protected, Yeah. Maharashtra is not protected. Those dogs, unprotected dogs, are now passing to Goa, Okay. and that is a real challenge now we are facing. Okay. So what I am appealing to the public, Oh. please look for the rabid dogs, Ah. and we are promoting number 7744029586. Okay. That is the hotline number, 24 hours hotline number, Okay. which is operated from Mission Rabies office. Okay. So anytime you find a rabid dog, Okay. you please call this number. Okay. So our team will come and help. Okay. For example, rabid dogs means most of the rabid dogs will show a symptom like aggressiveness, running here and there, aimless running, ओके frothy दोतोर saliva. तुम्ही सांगता ते आमकां कळ्ळें की तुमी एक हॉटलायनूय तुमी अस्तित्वान आसा तुमची जी आमी मागीर तांकां दाखयतले आनी तुमी इतले म्हायती दिल्ले बद्दल तुमचे पणजी दूरदर्शन केंद्रा वतीन तुमकां हे कार्यान आमी अशेंच यश आवडयता तुमी हांगा आयिल्ले बद्दल आनी इतली म्हायती सविस्तर दिल्ले बद्दल पणजी दूरदर्शन केंद्रा वतीन तुमचे आमी मनकादांतल्यान आभारी आसा देव बरें करूं